मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कार्मेल किरण ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. आयच्या दिसा आमी सरुल्ल्या समेस्त भावार्थांचो उगडास करता. आल्मांचो दीस सरोवन गेल्ल्या आमच्या मलगड्यांचो, आमच्या कुटुंबदारांचो उगडास काडन तांचे बसोदो विशेष तरान मागचो दीस. आनी ह्या दिसा देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां कितें संदेश मेळटा हे आमी आतां नियाळ करया. आयच्या नियाळाक आमी घेवचे देवाचें उतर जावन आसा जाणू आयच्या पुस्तकांतले अध्याय 3 वळी 1-9 पर्यंत. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दग्ध तांकां लागचें नात. पिश्यांच्या दोळ्यां मुखार ती मेल्यांत शी दिसली. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे जावन तांचो वेगळो सार एक सत्यानाश कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसात. मनशांच्या दोळ्यां मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी, तरी अमर जिवीताचो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणासोवे आसूंक ती योग्य म्हण ताका दिसून आयलें. भांगार उजांत घालून तपासता तशें ताणें तांकां तपासलें आनी होम पलये बरी तांकां मानून घेतलीं. तांचे जट्टेच्या दिसा तीं परजळतलीं, सर्व मदल्यान किटां परी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची न्हीद करतलीं आनी परजांचेर राजवड चलयतलीं आनी सर्वेस्पर सासनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात तीं ताचे सुवें मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें विसून काडिल्ल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांव ल्हान आसतना म्हाका दोरे बोटी असलें एक सपन पडटालें वा न्हिदोन दोळे दंपल्यार पुरो असली चिंता म्हज्या मतींत येताली. हांव मरतालो आनी म्हजी कूड फोंडांत देंवयल्या उपरांत, सकडां माती घालून गेल्या उपरांत एक किडी आंगार सोरूंक सुरू जाताल्यो. किडींनी येवन मांस खावचें आसलें आनी ह्या वेळार हांव भोंवप घालतलो. कोणा सरशिवेचें, कोणाक आपोवचें, कोणाच आदार घेवचो खंयच कळनासलें. आनी ल्हान आसतना मरण म्हळ्यार एका तरेचें भें कशें म्हज्या जिवितांत तें तवळ आसलें. भोवशा असले एक मरणाचें चिंताप आनी मरणाचें भें आमकां सगळ्यांक आसा. आमकां ह्या संवसारांत जियेतना जायत्या तरांचे भें आसूंक पुरो, पूण आपूण मरण कोण ना म्हणलें एक भें तेणी जाय की मनशाक आकलासूंक शकता, मात्र न्ही देदेस्वर करूंक शकता. कित्याक मनीस खंयच्या कस भियेना तरी आपणसो जीव उसवता म्हणटा आसतना, आपणसो विस्वास रावता म्हणटा आसतना तो भियेता. मरणाक आमी भियोंक जाय गी. मरण तितलें निश्ठूर गी, मरण आमचो दुस्मान गी म्हणलें चिंतप आज आमी आठोवंक फावो. मगा चलो जायतीं जाणां म्हणचे आसात आमची मलगडी म्हणटात म्हाका एक पोटी सर्वेस्परान येल्यार पुरो, म्हाका ह्या संवसारांत पुरो. पूण निमाणे घडये जीव तुट्टा म्हणटा आसतना ती आंकल आसतात. तांच्या जिवितांत हें भें कुडीचें भें इतलें रोमोन आसता, तरी पूण भायर तें दाखयनात, पूण निमाणे घडये तें ताचे इतल्याक भायर येता. मगाच्या भावना आनी भयणीनो, कूड ना आसता वय, पूण आज आमी इनियाळ करचो विशयी आमच्या कुडीच्या विशयान मात्र न्ही, बगार आमच्या आत्म्या विशयांतय आमी आज नियाळ करता. आमी आज आल्मांचो दीस आचरण करता आनी आयच्या दिसा आमी फुलगत्रेंत आसल्या आमच्या भाव भयणी पसून मागाची गी, मागची गरज कितें, आमी मागले वरवीं कितें पणी जाता गी. आनी आमकां आयच्या दिसा ह्या फेस्ता वरवीं कसलो संदेश मेळटा ह्या सर्व संगतींक जापी सोदूंक आज आमी प्रयत्न करया. परन्या सोल्यांत मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक जाग्या विशयांत उल्लेख आसा.
ताका शिओल म्हणतात. शिओल म्हळ्यार बरे खोटे आपणाच्या मरणा उपरांत थंयसर वेतात म्हणून जुदेवांची एक पत्यणी. पूण तांचे मदें मनीस मेल्या उपरांत शिओला गेल्या उपरांत तो पुनर्जीवन जाता म्हणलें तसलें एक कॉन्सेप्ट एक चिंताप भविश्या तितल्या गुंडायेन तें परगट जाल्लें दिसना. आनी आमी जाणव सादू सेव एक पंगड जुदेवांचो ते बिलकूल पुनर्जीवनपण आसा म्हूण पात्य नातले. आनी जेसून कितले पटी तांकां सांगल्यार ते बिलकूल पात्योंक तयार नातले. आनी त्या देखून जायते पटी संघर्श जाल्ले आमी वाचता वांजेलांनी. पूण म्हाका भावना आनी भयणी आयच्या जाणवेच्या पुस्तकांत आमी वाचता थंयसर आमकां साबार सवालांक जापी मेळटात. जाणवेचें पुस्तक म्हणटा पिश्यांच्या दोळ्यां मुखार ते मेल्यांत शी दिसली. आमचें मरण साबार पावटी जायत्या सवालांक फूड करूंक आमकां आपयता. एक तरणाट्याचें मरण जालें जाल्यार वा एक बऱ्या मनशाचें अवचित मरण जालें जाल्यार आमी जायतीं जाणां सवालां करता कित्याक इतलें बेगीन, कित्याक ताका अशें, इतलो बरो मनीस आसलो अशें जावंक नजो आसलें, कित्याक अशें जालें म्हणली जायतीं सवालां आमचे मुखार आसात. आनी त्या वेळार जाणवायचें पुस्तक म्हणटा मरण पिश्यांच्या दोळ्यां मुखार मात्र तीं मेल्यांत कशीं दिसतात, तीं नपयस जालीं अशीं दिसतात, नी नास जालीं अशीं दिसतात. पूण जाणवायचें उतर आमकां हांगासर म्हणटा मरण एक निर्भाग म्हूण लेखी नाकात, सत्यानास जालो म्हूण चिंती नाकात, वेगळा सार जालो म्हूण चिंती नाकात. पूण देवान तांकां नव्या जिवितांचो भरवसो दिला म्हूण चिंता. मरण एक शिक्षा म्हूण लेखी नाकात, मगर मेल्या उपरांत कितें जाता, सर्वेस्पर आमचें तें कितें करता म्हणल्या विशयांत आज जाणवेचें पुस्तक आमकां सांगता. थंयसर बरयलां भांगार उज्यांत घालून तपसचे परी तांकां तपसलीं आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतलीं. म्हळ्यार आमच्या जडतेच्या दिसा सर्वेस्पर देव आमकां नितळ करता. फुलगत्रेंत आत्मे आसात आमी म्हणटा, फुलगत्रेक आमी येता म्हणटा. आनी थंयसर कितें घडटा, सर्ग संवसार आनी फुलगत्र ह्या फुलगत्र थंयसर ह्या जाग्यार ह्या स्थितीर आमचें थंय देव कितें करता म्हणलें आमी समजूंक जाय. जुदेवांक केदाळे गोंदळ आसलो मेल्या उपरांत कितें घे म्हणून, कितें जाता घे म्हणून. कित्याक तांच्या सुरवेतावन तांणी फात्यून आयिल्लें एक सत कितें म्हळ्यार हांगास लॉटरीखण घेवची हांगास ड्रॉ जाता. बरें करताय जाल्यार तुका बरें जाता, वायट करता जाल्यार तुका शिराप पडटा. त्या देखून बऱ्याक बरें वायटाक वायट इतल्यार हांगासर लकी ड्रॉ जालें. ताचे उपरांत कांय ना मूग जालें. पूण मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो पवित्र सभेंत आमकां दिल्ल्या उगडापणा प्रमाणे प्रत्येक जावन लाजराच्या फोंडा कडेन जेजू रडलो आनी थंयसर ताका भायर ये म्हणून आपोवन पुनर्जीवनपणाची एक कीट ताणें पेटयलें आनी ह्या मुखांत आमकां एक कृपा मेळटा, जाणवाय मेळटा, पुनर्जीवनपणा पयशांत इल्लीशी आमकां माहीत मेळटा. आनी ताचे उपरांत खंडी जावन जेजू पुनर्जीवन जालो तें शिसांनी पळयलें आनी पवित्र सभा मानून घेता. उगडापण कितें पवित्र सभेन मेळ्ळें तें जी देवाचे कृपेंत आनी इश्टागतेंत आसात अशें इश्टागतेंत आसून अंतरतात तीं सासनाक सोडवणेची खात्री जोडतात. पूण तांचे ते पातकाचे पातकाचो तिबो आसा, पातकाचें कथ आसा. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जायतीं पातकां केल्लीं आसतात, संपूर्ण कुमसरां सांगून उरुल्लीं वा भक्षणांतलीं जायतीं पातकां आसतात. देवा मुखार कितेंच मेळ्ळें वचोंक साध्य ना. जशें तुमी दर्याक एक वाण उडयता जाल्यार वाण फाटींच येता, मेळें घेतय उडयता जाल्यार कस्तर उडयता जाल्यार तें तशेंच तडेक येता. दर्यो खंयचेंच मेळें घेना. तशेंच देवा मुखार आमी कोणूच अनिश्कळ जावन नितळ नासतना वचोंक साध्य दिसना. आनी त्या देखून देव पवित्र म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. त्या देखून देव पवित्र आमी सगळ्यांनी पवित्र जाय जाय म्हूण तो आशेता. त्या देखून ही फुलगत्र ही स्थिती हांगासर आमचे आत्मे तपसतात. भांगार तपसले बरें, उज्यान तपसले बरें, सरस्पर देव तपसता नितळ करता आनी ताचे उपरांत आपणाच्या व्यंग्यांत घेता.
आज मगर भावन भेणीनो पलगदरी आत्म्या पसत मगता पुण तंगे लगी मगोक संगीत गे खंडित ना क्या तंक मगन की गरज आसा आम्मी तसत मगज क्या ते बेगिन नितल जाऊँक आसा ते आत्मे नितल जाऊँक आसा नितल जैसे मात्र सर्वेश्वर दर्शन तंक घूंक जता देखो आज हमें सगली मलगड़ पसत मगता हमको कहित ना ती येदोळसो सर्गींच्या राजांत आसात वा कोलगदरींत आसात आमकां कळीत ना पूण आमी अजून मागतां कित्याक तांणी देवाक भेटाचें देवाचें दर्शन तांकांय जायचें आनी मगाच्या भावा आनी भयणी पुलगत्र एक शिक्षेचो जागो म्हण आमी चिंतचें नाका पुलगत्र एक शिक्षेचो जागो न्ही मगार आमचो आत्मो नितळ शुद्ध आनी पवित्र जावचो जागो आनी हांगासर सर्वेस्पर तांकां नितळ करन आपणा सरशीं घेता खंयचेय अशुद्ध देवा मुखार रावंक साध्य ना म्हण हांवें सांगलें देखूनच हें मरण कितलें नैसर्गीक तशेंच पुलगत्री थंयसर आमकां नितळ जावचो तो जागो आनी सर्वेस्पर नितळ आत्म्याक आपणा सरशीं घेता आविलाचे सांत्यारसान सांगलें एक उतार आसा मगाच्या भावन आनी भयणीनो तें उतार आमी घट्ट मतीन धरया ती म्हणटा तुका एकच आत्मो आसा आनी तूं एकच मरण मरतलोय तुका एकच जिवीत आसा आनी तें मोठवें आनी तें तुवें जियोवचें एकच शास्त्राचें जिवीत तुका आसा आनी हो गट गोटो तूं समजल्ल्या दिसा तूं खंयच्याय संगतींक विरार जायना मगार बरबसताय इतलें ह्या प्रभायचें उतरां एकच जिवीत आसा एकच जल्म आसा एकच मरण आसा एकच पुनर्जिवपण आसा आनी हो भावार्थाचो गोटो आमी जाणा जातां तेन्ना समजतां तेन्ना ह्या संवसारांतले खंयचीय संगती आमकां विरार करच्यो नात मगार हर एक कश्टा मदीं पिडेशडे मदीं आमी पुनर्जिवनपणांत बरो वसूंक शकता हें उतर आयच्या दिसा आमी मतींत घेवया आनी खंडीत जावन जेजू म्हणटा म्हजे आदीन दिल्ल्यांक हांव केन्नाच होगडावंक तयार ना जेवांजेलां सगळ्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा बापान म्हजे आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशीं येतलें आनी म्हजे सरशीं येतल्यांक हांव कदींच पयस करिसो ना कित्याक हांव सर्गींत हांव देवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय मुखार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक आनी ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायना हे मगार निमाणे दिसा तांकां हांवें पुनर्जिवंत उठयचय म्हणून देवान म्हाका धाडला सर्वेश्वरान म्हाका धाडला पळया मगाच्या भावान आनी भयणीन असलो भरवसो कोण दिवंक शकता जेजू मात्र कित्याक तो पुनर्जिवन पुनर्जिवन जालो आनी तोच पुनर्जिवन जाल्लो जेजू म्हणटा बापान म्हज्या हातीन कोणाक दिलां गे तांकां हांव सोडून घालिना तांकां हांव नास जावंक सोडिना मगार निमाणे दिसा तांकांय म्हजे बरें पुनर्जिवन उठचें भाग दितलो तर मगाच्या भावा आनी भयणी आज पलगत्रीन दासच्या सर्व भावार्थ्यां पसत आमी मागता आसतना तसो सर्वेस्पर ह्या पुनर्जिवनपणाच्या भरवशान ह्या संवसारांत जिवंक आमकां आदार दिवं दी आनी ह्या वरवीं आमचें जिवीत रुपांतर जावं दी नवें जावं दी उजवाडाचें जावं दी आनी अशें आमी आमच्या मरणाक तयाराय करया कित्याक आमकां कळीत ना स्वरां परी तो दीस येतलो ती घडी येतली पूण कोण तयार आसात तांकां तांचें जातलें सर्गींचें राज्य आनी तसो स्वामी आपणासो पेंगटाक तुवालो बांदून आमकां मेजार बसयतलो आनी तोच आमकां जेवण वाडटलो असलें भाग आमकां हर एकल्याक पावो जावं दी म्हूण मागया कार्मेल किरण युट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडियो पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करा तशेंच बॅल आयकन क्लिक करा कित्याक म्हळ्यार बॅल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.